हॅलो फ्रेंड, शंकर बोलचे आमच्या गोंया खातीर आमी हालीं पळयता ह्या कोळशाचेर बुरशें राजकारण चालू आसा आनी कित्याक हें सरकार हो कोळसो बंद करूंक सोदिना तें आमकां कळना। हांकां पयशे मेळटा आसतले, हेचेर हेंची पोटां भरता आसतलीं म्हणून सरकार कोळसो बंद करूंक सोदिना। आयज आमी मुर्मुगांवचे लोक हो कोळसो भोगता ताकता, कितलेशे लोक दुयेंस पडले, कितलेशे लोक मेले, कितलीशीं ल्हान ल्हान भुरगीं जांकां कंटिन्युअसली थंडी जाता। जल्माक येयल्ल्या भुरग्याक आमी जमनीचेर ठेवपाक शकना, 6 म्हयन्याच्या 7 म्हयन्याच्या भुरग्याक जाका चलोंक कळना आनी चलोंक शिकयता न्हू आमी तेका, तेन्ना आमी तेका जमनीर ठेवंक शकना कित्याक जमनीचेर कोळसो आसता। आयज मुरगांवच्या ईच एंड एवरी घरान अन्नान कोळसो, उदकान कोळसो, सुवास घेता कोळसो, हे आमी सांगून सांगून थकले आनी हे राजकारणी बुरशें राजकारण करूंक उठल्यात। चेअरपर्सनाक मेळोंक गेल्ले खंय, कितें उलयले तें आमकां खबर ना, एकामेकाचेर आरोप प्रत्यारोप चालू आसा। चेअरपर्सनाक हांवूय वचोन मेळ्ळां, हांवेनूय सांगलां तेका, हांवें चेअरपर्सनाक चॅलेंज केल्लेली की तूं आमच्या घरांनी येवन पळय म्हणून, जेटीचेर यो, बोगद्याचेर यो, सगळे ईच एंड एवरी घरान पळय कोळसो कसो आसता तो। चेअरपर्सनान म्हाका उत्तर दिलें की पोल्युशन इज एवरीवेअर, पोल्युशन इज एवरीवेअर इन द वर्ल्ड म्हणून। मागीर ह्या उत्तराचेर म्हाका कळ्ळें की MPA जी आहा न्हू, कितें पयलींची MPT ती इंट्रस्टेड ना म्हणून हो कोल बंद करपाक। जाल्यार ह्या चेअरपर्सनाक मेळोन फायदो कितें? कितें जनता दरबारान हो इशू मांडलेलो हांवें कोळशाचो, जनता दरबारान तुमच्या सगळ्यांच्या मदीं हो इशू हांवें मांडला, शंकर पळोवजीन मांडला, पूण कितें जालें? कांयच जावंक ना। कित्याक तर तुमी राजकारणी हँड इन ग्लोव्ज आहात, तुमकां हो कोळसो गेल्लो नाका, कित्याक तुमची पोटां फुटल्यान न्हू रे, तुमकां पयशे मेळचे ना कितें। आनी आयज एकामेकाचेर आरोप प्रत्यारोप करून ते दशावतरी नाटक करून आमकां दाखोव नाका। तुम्ही खरे जर सत्याचे आहात न्हू आनी कोळसो बंद करूंक जावो न्हू, पयलीं कोल्ड ट्रान्सपोर्टेशन बंद करया मरे, इजी वे। कोल्ड ट्रान्सपोर्टेशन बंद केलें काय ना, तेंचेर प्रेशर येतलो, ऑटोमॅटिकली मागीर जनजागृती जातली आनी सड्यावयलो लोकूय भायर सरतलो। आनी एक ऑप्शन दिता, कावन्सिलर आनी आमदार आहा तेणी घराघरान वचून अवेरनेस करपाची गरज आसा की कोळसो आमी बंद करया म्हणून। सायनी घेवया मरे। आयज जेन्ना एक्टिविस्ट आवाज उठयता, कंटिन्युअसली हांव आवाज उठयता, बाकीचे एक्टिविस्ट आवाज उठयतात, कितें त्या टायमाचेर तुमकां दिसना कितें? आनी तुमचेर जेन्ना प्रेशर येयलो, कितें तुमच्या लोकांचो प्रेशर येयलो, त्या टायमार तुमी चेअरपर्सनाक मेळया, हेका मेळया, तेका मेळया करता। चेअरपर्सनाक मेळच्या पेक्षा गोंयच्या CM कडेन बसा आनी विचार विमर्श करा मरे। एसेंब्लीन हो इशू हो येवपाक जावो, हॉट टॉपीक म्हणून एसेंब्लीन हो इशू येवपाक जावो की आयज गोंयचो लोक हे कोळशाच्या त्रासान आयज दुयेंस भोगता म्हणून, ल्हान ल्हान भुरगीं दुयेंस भोगता। कोणाक पडोन गेलेले आहा? तुमकां कोणाक पडोन वचोना ल्हान ल्हान भुरग्यांचे आमच्या? खरे कास्ताचे आहात न्हू, कितें रे? आनी तुमकां जर जाय कोळसो बंद केलेलो जाल्यार आंदोलन करया, भायर सरया, सगळ्या लोकांक भायर काडया, कितें आनी बंद करया कितें। आनी जर MPA सपोज कोळसो बंद करिना जाल्यार MPA बंद करया मरे। कापासाद आहा तुमकां, ती ढजा आनी नाटकां करून दाखोव नाका। आनी ते ताई तूं काल ते मिटिंगेक बसले खबर आहा, त्या बाकीच्या कावन्सिलरांक घेवन तूं एक पॉयंट म्हटलो भितून, CSRान आमकां काय तरी दिवचा म्हणा। काय नाका आमकां CSRान, आनी तूं कोण गो आमकां सांगपाक CSRान आमकां घेवपाक ये? तूं CSRाची लालच दिवन आमकां परत हो कोळसो आमकां खावंक लायतले? तूं खावंक लायतले कोळसो हो आमकां? तूं खा तो कोळसो, आमकां कोळसो गोंयान नाका, कोळसो बंद करपाचो म्हणून आमचो डिमांड आसा। कितें ते ट्रान्सपोर्टेशन कोळशाचें बंद जावपाक जाय म्हणून आमचो डिमांड आहा। ती नाटकां करूं नाका, नाचे करूं नाका। कितें जे आयज आमी लोक, गोंयचे लोक दुयेंस भोगता, सगळे कडेन लोक फोंडान पडल्यात। तुका CSR जाय? तुका खबर आहा कोणा कडेन तूं CSR मागता तें? कितें ह्या JSW आनी अदानी कडेन तूं CSR मागून आमचे तोंडां बंद करतले, एक्टिविस्टांची तोंडां बंद करतले? कितें हांव सगळ्या राजकारण्यांक सांगता आनी तुमकां चॅलेंज करता, हांव तुमकां सगळ्यांक, कापासाद आहा न्हू आनी खरे सत्याचे आहात कितें जाल्यार आयज कोळसो बंद करपाक भायर सरा, लोकांक भायर काडा। तुमकां लोकांनी वोट मारला, निवडून हाडला आमकां राखपाक, कितें तुमची पोटां भरपाक न्हू, आनी तुमकां आनी एक सांगता, सगळ्यांक सांगता, हें दामबाबाचें स्थळ, हें खापरेश्वराचें स्थळ, हें जेटीश्वराचें स्थळ, हे ब्राह्मणाचें स्थळ, हे रुमडेश्वराचें स्थळ, हे बोगदेश्वराचें स्थळ, हे साकळ्या देवाचें स्थळ, हांगा फटिंगपणां उपकारपाक ना, कुळक्ष जातलो तुमचो। वायड इंटेन्शनान जर सपोज कितें करतात न्हू, कोणाचें बरें जावचें ना, सांगता तुमकां बरे भशेन। आनी म्हाजे श्राप घेवं नाका, हांवें एक डिमांड केला सगळ्या मुरगांवच्या आनी गोंयच्या लोकांच्या वतीन, आमकां गोंयान कोळसो नाका, आनी नाटकां बंद करा, म्हारग पडटले तुमकां, पयलींच सांगता। कितें
ही नाटकां बंद करा. हे नाचे खूब जाले सारके आतां. आमचो गोंयकारांचो एकूच डिमांड, आमकां गोंयान कोळसो नाका. ह्या कोळशान आमकां दुयेंस दिलां, मरण दिलां, आमचे बरे मागपी मेले, पर्यावरण नश्ट केलां. कितें सगळे काबार करूंक उठले. आनी आमी जर आयज हांकां सपोज हांगा रावपाक दिले, कळ्ळें तुका कितें, आनी नाका जाली बेजलस स्टेटमेंटां केली जाल्यार तांकां फायदो जातलो. तुमचे आमकां CSR एक्टिविटीजय नाका आनी कांयच नाका. आयज सगळ्याचो सत्यानाश जर गोंयचो जर जाल्लो आसा जाल्यार कोळशा खातीर जाल्लो आसा. तालिगांवचो लोक भोगता, पणजेचो लोक भोगता, मुरगांवचो लोक भोगता, वास्कोचो लोक भोगता, कुट्टाळचो लोक भोगता, दाबोलेचो लोक भोगता. सगळो लोक आख्ख्या गोंयान कोळसो भोगता. आनी ह्याच्या फुडें जें डिस्ट्रक्शन जावपाचें आहा तें कोळशा खातीर जावपाचें आहा, आमच्या न्हंय पिड्ड्यार जावपाचें आहा, पर्यावरण पिड्ड्यार जावपाचें आहा आनी मुर्मुगांव पिड्ड्यार जावपाचें आहा. तुमची घरां दारां जर जायी न्हू, हे 150 टन मिलियन टनाचे जे उलयतात न्हू, तुमची घरां उडोवन हे फुडें फाल्यां वयर कोळसो घालतले. सो आयज जागे जाया, जागृत रावा. हे नाका जाल्यार राजकारण्याच्या फाटल्यान नाचो नाका. हे नाचे सगळे हेंची पोटां भरपाक. कापासां जाल्यार कोळशाचो ट्रान्सपोर्ट बंद करून दाखया. चला पळोवया तुमी कितले आहा ते.